गोयच्या लोकांक कळपाक जाय की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जे आयज मराठी जाय आणि कितें जाय हेजेर तुम्ही मायंड डायवर्ट करता कित्याक लागून तर हांगालो स्थानिक गोयच्या चीफ मिनिस्टराच्या मतदारसंघात जे भयणी जे बसलेले आहात ते मायंड डायवर्ट करपाक मिस्टर प्रमोदान सावंत ह्यो आतां तकल्यो भायल्या लोकांक हाडून ते हांगाले लक्ष विचलीत करपाक हांगा तुमकां खबर आसतलें आजू साधू जेन्ना एक हेका बसतालो तपस्याक बसतालो मदीं ताका जर डिस्टर्ब करूंक जाय जाल्यार तेजे कोण तरी ताका डिस्टर्ब करताले बाबा तुमी हेका बसलेले आसा तेन्ना ताका देव प्रसन्न जायना की हे जाय डिस्टर्ब जायना फुडें देव ताका प्रसन्न जायनासलो म्हणून प्रमोद सावंत जो आसा न्ही हो गोंयच्या लोकांक लागून काम करिना हांव डेली सांगीत आसता गोंयचो प्रमोद सावंत जो आसा आनी हो कोल्हापूर सरकार गोंयच्या लोकांक लागून काम करिना हांव देवा कडेन मागता फुडल्या वर्सा लयराई जात्रा येवच्या पयलीं हांव तरी स्पश्टपणे सांगता ह्या स्थळान रावन बसला हांगा देवाक हांव विनंती करता देवाक पांय पडटा की प्रमोद सावंताक बेगींतल्या बेगीन बुद्धी दिवपाची आनी तो लोधा जो कोण येयल्लो आसा न्ही आयज तेणी जमीन सोंपयलेली आहा पळय कायद्या अंतर्गत तेणी हेंची जमीन जर गव्हर्मेंटान जर एक्वायर केल्ली कायद्या अंतर्गत जाल्यार गव्हर्मेंटाची रेटी प्रमाणे तांकां रेट मेळपाक जाय आसली गव्हर्मेंटानूय एक्वायर करूंक ना तांकां रायटूय पडलो ना हांगा टीसीपी मिनिस्टर फाटल्या दिसा आनी प्रमोद सावंत दोगूय जाण सांगता कितें खबर आसा आमी दोगूय जाण एकठांय जाले म्हणून आयज गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय की हे जमिनी लोकांचे खावपाक दोगूय जाण एकठांय जाल्लेले आसा अरे तुमची पोटां आयज पासून भरात ना कितके तुमकां पयशे जाय रे कितले पयशे जाय अख्ख्या गोंयची तुमी नासाडी केल्लेली आसा बार्देस तालुका सोंपयलो आता ते 70 पावले पेडण्याय सोंपयले आता म्हाका आमचे सावथाचे भाव जे साश्टीचे आहा लोक न्हू हेंकां तो उबे रावंक दिसना म्हाका तरी स्पश्टपणे दिसता आमी नॉर्थाचे लोक न्हू हेंकां मरे मोव रावले हेंच्यांनी मरे आयज सगळी मरे मजा मारून घेतलेली पिढ्यान पिढ्या हो पयसो करून दवरलेलो आसा कित्याक लागून प्रमोद सावंतान स्पश्टपणे हांगा येवन मेळपाचें लयराई देवीचो आयज दीस आसा हांव मागता ताका बुद्धी दिवपाची आनी हे लोकांचे हे भयणीचे गांवच्या लोकांचे बेगींतल्या बेगीन प्रश्न सॉल्व करपाचे म्हूण मागता